Evanghelist लुकाची परब सोमियाच्या शेतांतल्या एका महान वावरड्याक आमचे समोर हाडता. सुवर्तेंत आज आपोस्तलांचो उल्लेख ना, बगर जेजून 72 जणांक विंचून मिसांवाक दडलेल्याचो उल्लेख आसा. लूक सुवर्तेकार ह्या 72 जणां पैकीचो न्हय म्हणले आमी जाणा, पूण लुकाची जिणी हे काणी आयचे सुवर्तेंत स्पश्ट जळकताच. सांव पावलाचो मिसांव सहा वावरडी जावन लुकान जेजूचो विशेष रितीन पाटलाव केलो. कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत लुकाक पावलान मोगाचो वैज म्हणून आपयलां. देखून सुवर्तेगार लूक कांय व्याप्तीन वैज कोणना म्हणलें चिंतपी बोळ आसा, पूण आपली सुवार्ता जेजू विशांतल्यो गजाली आपुरबायेन वरून पळेवन मांडावळीन बरयलेलो तो जेजूची गूण करपी उतरां आनी गूण करपी कृत्यां विवरूंक व्हड गुमाण दिता तें खरें. समाजांतल्या दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करचें जेजूचें मिसांव आनी सुवार्ता परगटणार आनी तें जेजूचें मिसांव कशें जेजूच्या आदेशा प्रमाणे जारी केले म्हणून तो विवरून सांगता. खुद्द सुवर्तेगार आनी मिशनरी आसुल्लो लूक सुवर्तेंतल्या उतरांक जिवी साक्ष. जेजूचो समाधानाचो संदेश, जिनी बदलापाचो संदेश, देवाचें राज लागीं पावुल्लो संदेश सुन्या वाक्टा मदें शेळये परी जावन विरोधपणा मदें लुकान परगटलो. सुवर्तेगार जावन दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक देवान अभिशेक केल्ल्या जेजूची बरी खबर बरोवन सोमियाच्या पिकाच्या शेतांत तो सुवर्तेचो अमर सेवक जालो.